माझे नाव शैलेश नाईक, RGP सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी। तसेच माझ्या वांगडा आसा जे सावड्डे मतदारसंघाचे गितेश गांवकर जे प्रेसिडेंट आसा, तसेच प्रिवड मतदारसंघाचे अनिशा आसा जे सेक्रेटरी आसा। तशेंच माझे लेफ्टां आसा आमचे प्रेमानंद गावडे जे आमचे पार्टीचे ST विंग प्रेसिडेंट। तसेच फुडें गेल्यार आमचो बाब विश्वेश नायक आसा जे RGP पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी। आनी तशेंच आमची लास्ट आसा आमचो रुपो जल्मी जे जावन आसा प्रिवड मतदारसंघाचे ब्लॉक प्रेसिडेंट। आयज जी ही प्रेस घेवपाचे जो मेन कारण म्हटल्यार जे दिल्ली हायकमांड जी गोंया पार्टी जी रूल करता जी BJP, ती तितलोच एक मिनिस्टर स्पोर्ट्स मिनिस्टर गोविंद गावडे जे फोंडा तालुका प्रिवड मतदारसंघाचो MLA आनी आतां मिनिस्टर आसा, तेणें एक स्टेटमेंट दिल्लें आसा जी दिल्ली हायकमांड जी गोवा BJP रूल करता ही प्रत्येक जी फायल खंयच्याय हितूंतल्यान जर मूव करपाक जाय जाल्यार ते पयशे मागता म्हणून तेणें ओपन स्टेटमेंट दिल्लें आसा। आयज जर अशें ओपन स्टेटमेंट दिता हेजे वयल्यान कळोन येता की ही BJP जे दिल्ली हायकमांड जी गोंयांत कशी करप्शन करता आनी गोंयकारांक कशी काबार करता तेणें काल स्टेटमेंटान क्लियरली सांगलें आसा। सो इन डिटेल वचपा खातीर तशेंच तेणें ST फंडाचेर उलयलें। सो म्हाजे वांगडा आसा आमचो गितेश गांवकर, तेजे कडेन मागता जे हे फुडले सुवातेर तेणें उलोवचें ST फंडाचे, जावं ते लोक STचोच पावता आमचो जावं तांकां फेसिलिटी मेळटा की ना, तेजेर तो उलयतलो। सो हांव मागता गितेशा कडेन फुडलें उलोवपाक म्हणून। योगार हांव गितेश गांवकर, सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो। आनी आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा की काल जे आमचे 2 मिनिस्टर STचे रमेश तावडकर आनी गोविंद गावडे हेंच्या भितर दोगां भितर वाद चल्लेलो आसा। तशेंच आयज हेंचेच जर युनिटी ना जाल्यार लोकांक कितें डेवलपमेंट करतले लोकांचे। आयज खुबशे वाठारांनी तशेंच सावड्डे तशेंच खुबशे ST लोक आसा ते थोडी लोकांची घरां आसा ती मातयेची नळ्याची पडपाक पावल्ली आसा, तांकां अजून कांयच फेसिलिटी मेळना। तशेंच आमचे स्किमी जे आसा STचे स्किमी आसा त्योय लोकांक अजून पावल्ल्यो ना, त्यो फक्त पेपरांचेर आसा आनी तेज्यो करपाक गेल्यार खुबश्यो डिफिकल्टीज आसा, त्यो लोकांक अजून पावना। जर हेच जर दोगी जर आतां झगडूंक लागल्यार लोकांचे तुमी करतले डेवलपमेंट करतले कशें? तशेंच रमेश तावडकर गोविंदाचेर आरोप घालता, गोविंद गावडे रमेश तावडकराचेर आरोप घालता। मागीर लोकांनी करपाचें तरी कितें? आयज लोक तुमी फक्त इलेक्शना टायमार ST करता, लोकांक ST लोकांचो यूज करता, तांकां फक्त मतां मारपाक यूज करता। सर आनी CMाक सांगता की आतां हें जें चल्लां तेजेर बेगीच्या बेगीन हें एक्शन घेवची आनी हें बेगीन हेजेर सुट आवट करचो। सो हांव मागता आमचो बाब प्रेमानंद गावडे तो फुडले सुवातेर उलोवची म्हणून। सो नमस्कार आनी येवकार सगळ्यांक। आज गोंयांत जी परिस्थिती चल्ल्या आरोप आनी प्रत्यारोप करपाची आनी जे गव्हर्मेंटान जे करप्शन चलता, जे गव्हर्मेंटाचे मनीस आसा, कॅबिनेटांतले मनीस आसा, जो गोविंद गावडे जावं रमेश तलवडकर हो सभापती आसा, हेच तर एकामेकाचेर ट्रायबल घटक जावन एकामेकाचेर तर आरोप करून गेले जाल्यार समाजान कोणा कडेन पळोवपाचें असो हो एक मोठो प्रश्न पडलेलो आसा। आनी सपोज तर गव्हर्मेंटान जर करप्शन जाता जाल्यार गोविंदान हे ओपन फोरमाचेर उलोवप ना, ते खंय तरी डिपार्टमेंट आसा, एंटी करप्शन ब्युरो आसा, जावं CBI आसा, जावं मुख्यमंत्री आसा, कॅबिनेट आसा, जावं असेंब्ली आसा, थंय हे प्रश्न तांणी उलोवपाक जाय। जे पब्लीक मिटिंगेक ज्यो ओपन फोरमान जे उलोवन हेजेर सुटावो येतलो, काय लोकांक भडकोवपाचे गजाली चल्ल्यात काय कितें असो मोठो प्रश्न पडटा। आनी ट्रायबल लोकांक अशें पिशे करून फक्त आपली वोट बँक सादोवपाची गजाली चल्ल्यात काय कितें असो मोठो प्रश्न पडटा। आनी आमी सांगूंक सोदता सगळे सुजाण जे ट्रायबल लोक आसा, आज गोंयभरांत
परिस्थिती कितें आसा ती सगळ्यांक खबर आसा. आयज गोंयांत पोगो बील जे रेव्होल्युशनरी गोवन्सान जे असेंब्लीन मांडलेलें तें जर खंय तरी पास केल्लें जावं सपोर्ट केल्लो हे गोविंद गावडे जावं रमेश तलवडकरान, जाल्यार गोंयचे खंयचेच ट्रायबल घटक जो आसा तेका खंयच मार वचपानाशिल्लो. कारण आज नोकऱ्यो सुद्दां सरकाराच्यो वयतात त्यो सगळ्यो भायल्या लोकांक वयता. हें जावपाक जायनाशिल्लें. फुडें गेले जाल्यार लँड रायट्स. आज गोंयच्यो जमनी सगळ्यो आसात त्यो चडश्यो बहुजन समाजाचे म्हटले जाल्यार ट्रायबल लोक आसात तेंचे कडेनूय आसा. ह्या जमनीचो सुटाव प्रश्न आसा तो आज पर्यंत सुटावो जाल्लो ना. जाल्यार हे लिडर म्हणटात जाल्यार लोकांक न्याय दिवपाक खंय पावल्यात तुमी असो मोठो प्रश्न पडलेलो आसा. आनी हे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन जे लँड बील आसा तेवूय खंय तरी असेंब्लीन पुटअप केल्लें. आनी हो आमी सांगूंक सोदता जर लँड बील हे पुटअप केल्लें ताका सपोर्ट केल्लो जाल्यार जे ट्रायबल लोक आसात गोंयभरांत तांकां खंय तरी न्याय मेळपाक टायम लागपा नाशिल्लो. म्हटल्यारूच आज मुंटारियल केसीस जावं टेनन्सी केसीस जावं ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो केसी फॉरेस्ट रायट FRC ज्यो ह्या केसीस आसा ह्यो लोकांक मेळपाक जाय आशिल्ल्यो. पूण आज गोंयांत 60-65 वर्सां जालीं गोंय लिबरेट जावन 65 वर्सां जालीं. जाल्यार आमचे लोक जे आसात ट्रायबल लोक आसात ते खंय तरी उपेक्षीत आसात. आज मेळटले फाल्यां मेळटले पूण तेंची वर्सान वर्सां सोंपलीं. कितलेशेच लोक जाणटे जावन मरून गेले पूण तेंचे केसी आज पर्यंत सुटावो जाल्ले ना. जाल्यार हे लोक जे आसात आमी खास करून गोविंद गावडे, रमेश तलवडकर जावं फुडले गणेश गांवकर जावं आतोनवाज हे आतां 4 जे ट्रायबल लोक आसात हेंच्यांनी हे असेंब्लीन उलोवपाक जाय आशिल्ले पर्टिक्युलरली. पूण हे लोक खंय तरी उलोवपाक फाटीं पडलेले आसात आनी हे एकामेकाचेर आरोप करतात. म्हणजे सरकारान रावन सरकाराक घुसपडपाची गजाली करतात. हे जावपाक जायना. तुमकां धाडल्यात लोकांचे प्रश्न सॉर्ट आउट करपाक. तुमकां हेजेर तेजेर हेवो दावो करपाक तूं हत्तीची चाल चलता आनी हो वागाची चाल चलता म्हणपाक अशें करूंक धाडूना. तुमकां लोकांचे प्रश्न सुटावे करपाक धाडलेले आसा आनी हे प्रश्न तुमचे कडेन सुटावे जायना जाल्यार तुमी लोकांक सांगात. ओपन फोरमार उलोव नाकात. आतां असेंब्ली आसतली जुलयाची ते जुलयाच्या असेंब्लीन उलयात हे प्रश्न. लोकांक न्याय दियात. आनी फुडें गेले जाल्यार सांगता हांव आमचे जे ट्रायबल लोक आसात आज प्रत्येक जो सुजाण सुशिक्षीत नागरीक आसा जावं सुजाण सुशिक्षीत यूथ आसा तेणी आज खंय तरी बोध घेवपाक जाय जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी कितें सांगूंक सोदता आनी जी आमच्या RGPचें जें विजन आसा तें गोंयकारांचें अस्तित्व टिकून दवरपाचें आसा. आज पर्यंत आज हे लोक डायवर्ट करता. हे डायवर्ट करपाक तुमी दिवं नाकात. आनी खास करून जे विशय आसा हांव गोविंदाक परत सांगता. आज तूं तर डिपार्टमेंटान करप्शन आसा जाल्यार डिपार्टमेंटाचे जावं गव्हर्मेंटाचे कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसा ते इन्व्हेस्टिगेट करपाक तांकां सारकें वेवस्थीत बरय आनी इन्व्हेस्टिगेट करपाक लाय. आनी फुडें गेले जाल्यार अशेंय म्हणटा हांव जे ट्रायबल भवन बीन जावपाचे आसा गजाली आसा डिले जाल्यार हे कोणाक लागून जाला. फाटल्या वर्साक तुमीच ट्रायबल मंत्री आशिल्ले जावं बाकीचे तुमचेच कन्सर्न MLA आशिल्ले तेंच्यांनी फावंडेशन कित्याक घातलेलें. जो घडामोडी जायना फायनान्शियल एप्रुवल जायना जाल्यार तुमी तेका फावंडेशन कित्याक घातलें. आनी तुमगेलो तर इंटरनल विशय आसा म्हणजे ट्रायबल भवन जावपाचे इंटरनल विशय आसा जाल्यार तुमी ते फायनान्शियल एप्रुवल जायनासतना फावंडेशन कशें घातलें हे लोकांक तुमी पटोवन दिवपाक जाय गजाली. तुमी अशेंच डिले जाले हेणी करूना तेणी करूना म्हणजे हे करपाक सुद्दां जबाबदार तुमीच आसा. म्हणजे जेणे करून तुमी लोकांक सगळ्यांक पिशे करपाची गजाली करतात. हे पिशे करपाचे आतां सोडात. आतां कितें आसा तें तुमकां आमी सांगूंक सोदता. आज गोंयभरचे यूथ खंय तरी जागे जावपाची गरज आसा जावं जे कोण जाणकार लोक आसा तेंच्यांनी जागे जावपाचे आसा. खास करून हो प्रकाश वेळीप सुद्दां जी हे कितें घेता म्हणटा पळय मिटिंगो घेता जावं कॉन्फरन्सी घेता हो लोकांक पिशे करपाची गजाली करता. आनी हेचेर हांव सांगूंक सोदता हो प्रकाश वेळीप गोविंदाक गायड करता म्हणटा जाल्यार हो प्रकाश वेळीप समाजाक दिशाभूल करता अशें हांव सांगूंक सोदता. जेणे करून समाजाची दिशा आसा ती एक आसपाक जाय हें हांव हेचे कडेन सांगूंक सोदता. सो मागता आमचे जे भाव आसा तेंच्यांनी गोंयभरांत जें कितें चल्लां तेजेर नजर दवरची आनी गोंय सांबाळचें. देव बरें करूं. सो तशेंच आमचे वांगडा आसा रुपा जल्मी तेय उलयतले. नमस्कार, माझे नाव रुपा जल्मी.
पिरवळ कॉन्स्टिट्युन्सीचो आरजीबीचो प्रेसिडेंट। आयज पावसाळी सिजन आसा, पावसाळी वादळ सुरू जाल्लें आसा, तशेंच आयज सरकार आनी ट्रायबल लोक जो गोविंद गावडे आनी आमचो स्पीकर सभापती तशेंच इतर जे वांगडी आसा हेंचे भितर एक वादळ निर्माण जालें, आरोप प्रत्यारोप एकामेकाचेर करपाक लागलेले आसा। आनी हितून जे ट्रायबल लोक जे आसा हे आयज भुतकाळ्या कडेन सारके जाल्ले आसा। कित्याक हे दोगी मनीस जेंकां हे ट्रायबल लोकांनी निवडून दिल्ले की हे ट्रायबल लोकांचे जे प्रश्न आसा हे असेंब्लीक मांडटले आनी जे ट्रायबल लोकांक योग्य तरेन हे न्याय मेळोवन दितले। पूण आयज जर पळयत तर बारीक न्ही परिस्थिती, नाल्यार हे ट्रायबल लोकांचे थंय कांयच विशय मांडिनात। आयज जो ट्रायबल मनीस आसा ही प्रत्येक असेंब्लीक हांव तेजी गोविंदाचीच उतरां सांगता, जाय गोविंदान तेणी हेजी म्हणलेली की ट्रायबल लोक खंय शिकलेले आसा, सुशिक्षीत आसा ते सगळे पळयतात। नाल्यार ते हेयी पळयता आसतले की तुमी आयज ज्या वेळार तूं जो पेपर ती गोश्ट येयली की ट्रायबल लोकांचे प्रश्न सोडोवपाक तेजी संघटना आनी तो गोंय तो समर्थ आसा म्हणून तेणी आयज पर्यंत कितल्या लोकांचे तेणी ट्रायबल लोकांचे तेणी प्रश्न सोडयले। आयज गोमा गांवां सारकेल्या जेंची घरां वता हे कोण लोक? हे ट्रायबल लोक न्ही, हे खंय भायर साकून रावले आसात गोंयांत? तुजी संघटनेक घेवन तूं तिच्या फाटल्यान कितले फावटी रावलो? हे ट्रायबल लोकांक आनी हे जनतेक कितें सांगचें? आनी तूं खंयच्या आधाराचेर सांगता की गोंय राखपाक ट्रायबल लोकांक राखपाक तूं समर्थ आसा म्हणून? तुमी ज्या वेळार भायर ओपनली भाशणां करता त्या वेळार तुमकां दिसता तुमी स्टेजीर आसा म्हणून, आनी ज्या वेळार तुमी असेंब्ली वयता तेन्ना तुमकां दिसता हिटलराचें जेलींग आसा काय म्हणून? भायर तुमी मोठी भाशणां करता, भायर कायदे जायना, कायदे असेंब्लीक जाता। ज्या वेळार विरोधक सुद्दां ट्रायबल लोकांचे प्रश्न मांडटा त्या वेळार तुमी चौगून जाण जे आमचे ट्रायबल सुद्दां गेल्ले आसा ते तुमी कित्याक वच घेता? हांकां सपोर्ट कित्याक तुमी करिना? तुमी तांकां गप आसा म्हणटा, ते ट्रायबल लोकांचे प्रश्न मांडिना, स्वताचे प्रश्न मांडटा। हो तुमकां म्हाजो प्रश्न आसा। आनी तुमी खंयच्या आधाराचेर सांगता की ट्रायबल लोकांक आमी सेफ करतले, आमी तांचे सगळे प्रश्न सोडयतले? आयज तुमी जो मंत्री आयज आमचो पिरवळ कॉन्स्टिट्युन्सी आसा त्याच्या पिरवळ कॉन्स्टिट्युन्सीक कितल्या लोकांचे प्रश्न आसा हेजेनी पळयलो? एक दीस तो ग्रामसभेक गेलो, आमी कितलींशीं एप्लिकेशनां घातलेली आसा की ती आमची कामां जावची म्हणून। सद्या तेंचे पंच सुद्दां निवडून दिले आसा, पंचायत्यो तेंच्यो जाल्ल्यो आसा बीजेपीच्यो पंचायत्यो, हो बीजेपीचो कॅन्डिडेट असल्या कारणान ते पंच सगळे तेंचे आसा। आयज पंचायतीक एक काम सारकें धड जायना, ते कित्याक जायना? आनी खंयच्या आधाराचेर तुमी उलयता की ट्रायबल लोकांक सांबाळपाक आमी समर्थ आसा म्हणून? आयज आमचे ट्रायबल हितूंतले भुरगे कितलेशे शिकलेले आसा, तांकां नोकऱ्यो ना। आयज नोकरेचो जॉब काडटा जाल्यार जॉब पयलेच भायल्या लोकांक विकलेले आसा। जाल्यार आमचे ट्रायबल लोक हे एसटी समाजाचो लोक कसो वयर करतलो? आनी ज्या ज्या वेळार तुमचे कितें संकट येता ते तुमी ट्रायबल लोकांक तुमी उलो मारता। आयजूच ही परिस्थिती जाल्या, आयज तुमचें कितें हे तुमी भाशणां करतात पळय न्ही, तुमी ट्रायबल लोकांचे फ्युचर चिंतपाक न्ही, येणाऱ्या 27 इलेक्शनाक तुमची खुशी कशी सांबाळटली ह्या विशयी तुमी लोकां मदीं तुमी भडकावणी करता। कित्याक आयज ट्रायबलाचे सुद्दां आमचे 2 विभाग जाल्ले आसा, कोण सत्य उलयता आनी कोण खोटें उलयता हेचेर लोकांनी विचार करपाची गरज आसा। हांव तेजेर डिटेल उलयना, कित्याक डिटेल हेजेर खूब पयलीं मिडियाचे जे छापलेले आसा, जे वक्त्यांनी उलयल्ले आसा। पूण हांव इतल्याच लोकांक सावधान टिप्पणी दिवपाक सोदता, जर हे फाल्यां ट्रायबल मिनिस्टर जे आमच्या सरकाराक आसा हे आयज जर फाल्यां जर ते 27 इलेक्शनाची नदर दवरून तुमकां नाका जाल्ले अशे गोश्टी भुलभुलवणे सांगतले आनी तुमकां लागीं करपाचे प्रयत्न करतले, तुमी विचार करात की हे जे सांगता हे सत्य आसा काय कितें तें? ना जाल्यार जी आयज आमची ट्रायबल लोकांची जी परिस्थिती जाल्या की आयज आमच्यो ज्यो जमनी वतात, कितलेशे शेतकऱ्यांच्यो जमनी वतात, ते केन्ना दिल्या ऑफिसां घेवन आवाज उठयल्लो आसा? खंय दिश्टी पडल्या तुमकां? ट्रायबल लोकांच्यो जमनी सेफ जावपा खातीर कितें असेंब्ली कितें कायदे तयार केले आसा किंवा कायदे करपाक उलयणाऱ्या मनशाक केन्ना साथ दिल्लो आसा? जर तुमी असेंब्ली तुमी साथ दिवंक शकना, तुमी भायर प्रेस घेवन जरी तुमी ताका सपोर्ट दाखयला दाखोवना, कित्याक हांकां फक्त ट्रायबल लोकांची मतां जाय आनी स्वताचें भांडवल करपाक जाय।
आयज जे करोडपती जाल्या जाल्यार हांव तुमकां सांगता तुम्ही जो करोडपती जावपाचो खंयचो एक मंत्र पळय तुमी जपलो न्ही आमकां ट्रायबल लोकांक आमकां सांगा आमी तो मंत्र म्हणटा आमी करोडपती जर जायना जाल्यार आमचे समाजाक पयशेवाला म्हणून तरी घडना जावनी तेन्ना विचार करा आनी येणाऱ्या 27 जर हे गोंय लागतलो हे ट्रायबल लोकांक लागतलो जाल्यार गोंय एकूच शक्ती ती म्हणजे RGP पार्टी हे पार्टी बरोबर जर तुमी रावले आनी एका मुठी जर झगडले जाल्यार हांव सांगता येणाऱ्या काळात गोंय हे पूर्ण स्वयंपूर्ण गोंय सुशिक्षीत गोंय अशें जातलें इतलें सांगून हांव देव बरें करून म्हणटा उठाच्या वेळार दोन्ही लिडर तुमचे एकटे आयले आता तुम्ही उलयता पळय गोविंद आनी तवडकर सो आता त्यांची मदीं फूट कशी पडली शिस्त तुमकां मागीर विश्वेश आमचो जनरल सेक्रेटरी तो आपले ब्रीफ करतलो नमस्कार तुमकां सगळ्यांक आनी परत एकदां झगडी पळोवपाक मेळ्ळी आमकां पावसाचें वातावरण आनी ते गरमेन झगडटा थंडी तर गोंयांत आमी पळोवंक ना पूण गरमी आनी पावस हे दोन गजाली घडटा हांगा कित्याक हेंच्यांनी बाकी सगळे काबार करून उडयल्ले आसा त्या खातीर थंडी आनी पावस आनी क्लायमेट चेंज जाल्लो आसा काल हेंची झगडी जावन हेंचे जे स्टेटमेंट जे तेंच्या सगळ्यांनी आयज भाऊन सांगले प्रेमानंद भाऊन सांगले सगळ्यांनी तेजेर धरले की ते भायर उलयता म्हणून हे केन्ना एसेंब्लीन उलयना एसेंब्लीन आमचो MLA जेन्ना ट्रायबला लागून जा गोंयचे आवाज घेवन वयता तेन्ना ते केन्ना सपोर्ट करना तेका वयल्यान बस करून सांगता हे जेन्ना भायर उलयता तेन्ना तेंच्यांनी हे कायदे जर जाता जाल्यार एसेंब्लीन करपाक जाय कायदे जावं एक तेणें जर गोविंदान जर तो इतको जर हें आसा तेका कित्याक फाटले फावटी तेणें एकदां आनीक म्हणलेलें की आपल्याक जर तुमी हें करता कित्याक सगळ्यांक खबर आसा आयज अटॅक तेजेर चालू आसा एक सायडीचेर तेकाय खबर आसा गोविंदा कोण आसा कितें कितें भितरले कोण भितरल्यान तेका आयज देंवोवपाक सोदता हें तेका पुरेपूर खबर आसा कोण कशी विजयाक यूज करता तेवूय तेका खबर आसा कोण खंयच्यान येता तें तेका खबर आसा आनी गोविंदाकूय सांगता की जर तुका खरेंच बरें जाल्लें जाय जाल्यार हे तूं आयज जे एंटी करप्शन ब्युरो आसा जावं स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी आहा तेंचे कडेन तूं तुजे प्रूफ घेवन चल करप्शन जायना जावं हे सरकार सामको क्लीन आसा ह्यो सोड गजाली ती ओपन सिक्रेट जाल्ले आसा फाटले फावटी जो आमचो माननीय गव्हर्नर आशिल्लो एक्स गव्हर्नर आशिल्लो सत्यपाल मलीक तेणें सांगलेलें की CM हावजान CMाच्या घरा कडेन करप्शन चालू आसा म्हणून तेन्ना गोंयभर हेंची कितें नाचक्की जाल्ली ती खबर आसा सगळ्यांक आनी आयज जो तेंचोच मिनिस्टर तो एक सादो आमदार ना तेंचो मिनिस्टर 2 टर्म मिनिस्ट्री तेणें भोगल्या कला आनी सांस्कृतीक खातें तो सांबाळटा तो आयज जे सीएम खातें घेवन आसा जे ट्रायबल डिपार्टमेंट CM खातें घेवन आसा ते CMाच्या खात्याचेर डायरेक्ट एलिगेशन करता आतां जेन्ना एलिगेशन जालें तेन्ना हांगा थंय नाचपाक लागले काल तेंचो जो पार्टी अध्यक्ष आसा दामू नायक तो सांगता आमची पार्टी शिस्तबद्ध आहा म्हणून आमची पार्टी शिस्तेन आसा आनी तेजेर कारवाय जातली म्हणून दामू खरेंच तुमी शिस्तबद्ध आहा आयज प्रूव जाल्लें आहा शिस्तबद्ध आहा म्हणून फाटल्या फावटी बाबुशांनी सांगलेलें की करप्शन भितरल्यान चालू आसा म्हणून तुमचो एक्स MLA जो मिनिस्टर आशिल्लो तेणें सांगलेलें की हांगा पयशे घेवन फायली पास जाता म्हणून तो स्टेटमेंट परत एकदा येयल्लो आसा ही पळय तुमची शिस्त तुमची पार्टी करप्ट हे करप्शन करपाक शिस्तबद्ध आनी एकटो कोण जर भायर वचून उलयलो जाल्यार तुमी तेंचे कारवाई करपाच्यो हे उलयता हांव तुमच्या माध्यमाच्यान प्रेसाच्या माध्यमाच्यान जे आयज जे प्रेस माध्यम जे आमी प्राउडली सांगपाक शकता की आमची तरी प्रेस गोंयची प्रेस आतां सारकी क्लीन आहा त्या माध्यमाच्यान आमी गोविंदाकूय अपील करपाक सोदता बा गोविंद तूं जर खरोच हे तुमच्यान तुका झगडपाक जाय हे हितून तूं जर फुडें वचपाक सोदता जावं तुका दिसता आपल्याचेर अन्याय जाता म्हणून आनी तूं जर हे सगळें एक्सपोज करपाक समर्थ आसा तुज्याच भाशेन सांगता तूं सदांच म्हणटा आपूण हे सगळें करपाक समर्थ आहा म्हणून तो तूं समर्थ आहा धोरी आसा म्हणून कित्याक फाटल्या फावटी तूं म्हणटालो की आपल्याक जेन्ना तुमी हें करतले तेन्ना आपूण सगळ्यांक हें घेवन येतलो म्हणून सगळ्यांची देंवयतलो म्हणून जाल्यार तूं जर समर्थ आसा जाल्यार तूं हे सगळें एसेंब्लीन उलय आमचो MLA आहा भितर जी न्यूली पार्टी तुम्ही फकाणां करताली तेची न्यूली पार्टीचे MLA आज कितकेशे प्रश्न घातले आनी कितकेशे प्रश्न सॉल्व करून दिल्या तो न्यू MLA वा विरेश बोरकर हो विरेश बोरकर जर तूं तर एसेंब्लीन काडटा जाल्यार हो विरेश बोरकर जो RGPचो MLA याद दवर RGPचो MLA तुजे बरोबर ठामपणे उबो रावतलो तूं जर हो विशय घेवन इन्व्हेस्टिगेशनाक दिता
जाल्यार आरजीबी पार्टीचो कॅडर तुकाय खबर आसा कसो कॅडर आसता तुकाय नांग करताले आमी पूण तुजे बरोबर ठामपणे उबे रावतले हें तुका उतर आसा ह्या फोरमा वयल्यान आनी हें जर करपाक शकना तूं जाल्यार तूं फुडली जी बजेटां मारता तूं समर्थपणे आपूण हें करतलो समर्थ कर जी ते उलयता तें तुवें बंद करचें उलोवचें आनी अशें स्टेटमेंट पयल्या वयर दिवचें न्ही हेच्या पयलीं तूं इंटरव्यू दिता तेन्ना उलयतालो की दोन बंधू आसा ते 10% कमिशन घेता ते दोन बंधू कोण ते दोन बंधूची नांव घेवपाक तुजे कडेन जायना आमी नांव घेता मरे भुरगे जी भुरग्यांची पार्टी म्हणटाले ते आयज तेजें नांव घेता जे तेजेर आयज कंप्लेनी फायल करता तो तेंचेर डायरेक्ट एटॅक करपाक येता फोंड्या महालांत जे बहुजन समाजाचें तूं नांव घेतालो बहुजन समाजाच्या भुरग्यांचेर तो एटॅक करपाक येता तेन्ना तुमी योगी रावता पूण आमी आयज तुजे बरोबर रावता आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमचो एमएलए तुजे बरोबर रावता तूं भायर सर ओपनली उलयना तशें तूं इन्व्हेस्टिगेशनां धाड आमी तुजे बरोबर रावता पळोवया कापासतात तुमची असेंब्लीन कार्ड इश्यू असेंब्ली कायदो करून हाडया करप्शन जाता हें खबर ना कालूच एक तेचो कोण तुमचो एकटो एमपी आसलो एक्स एमपी तेजो हे येयल्लो पेपरांचेर आउट जाल्ले ते हेजे कितें हें काय म्हणून पाणी वयल्यान व्हांवपाक लागला म्हणून हे सगळें तुम्ही आयज जे व्हांवपाक लागला ते लोक भितर फसता जे ट्रायबल लोक बरोबर बाकीचे बहुजन समाजाचे तशेंच लोक गोंयकार जेंच्यान तुमकां मोठे आशेन निवडून हाडलेले तुम्ही पिशान काडू तांकां पूण ते तुमकां खंय ना खंय तरी थोडी तरी वोट पडटा ती तुमकां एक आपली म्हणून स्वताचे एक वोट आसा म्हणून ती पडटा आनी ते मोठे आशेन निवडून हाडलेले पूण जशें रुपभाऊन सांगलें की तुम्ही जेन्ना असेंब्लीन उलयता तेन्ना कैदी कशें बसता म्हणचो असेंब्लीन तुम्ही थंय फक्त लोकांक पिशान काडपाक बसता परत एकदां सांगता आमी तुजे बरोबर रावता तूं असेंब्लीन विशय काड तशेंच इन्व्हेस्टिगेशनां दी आमी बरोबर रावता देव बरें करूं सो आतां एक आमी क्वेश्चन केल्लो तेजेर कशें कितें तुमची रिएक्शन असं परत हे दोन लिडर आशिल्ले पळय ते उठाव आंदोलनाचो वांगडाच आंदोलन केल्लें तेणी पूण आतां हे दोगूय परस्पर विरोधी उलयता म्हणटा तुमी सो एक कोणी फूट घातली काय तेंचे मदीं कितें जालें शें दिसता म्हणटा शेवटी कितें आसा चडावड म्हाका मोठें मेळटा काय तुका मोठें मेळटा हें मेळपाक फूट हे समाजाचें बरें करपाक काय न्हू फूट सो खंय तरी समाजाचें बरें जातलें जाल्यार एक कोर्टान विशय म्हणपाक जाय हें आमचें सांगणें आसा तुमचें नांव कितें अनिशा